नमस्कार, हांव सागर नायक मुळे म्हाका सांगपाक खूब आवडटा की तुमचे सगळ्यांचे मोगान आशिर्वादान आनी मातयेच्या कृपेन आयज हांव राष्ट्रपती भवनाक आसा दिल्ली आनी हो सगळो चमत्कार देवाचो निसर्गाचो आनी म्हाका दिसता ब्रह्मांडाचो जेका लागून मातयेच्या हे वावराक लागून आनी आमच्या गोंयचो कल्चर संस्कृती जेका आमी कावी आर्ट म्हणटात तेका लागून माती म्हाका हांगा भारत मातेच्या पदराक घेवन येयल्ली आसा। तुमी सुंदर हो परिसर पळोवपाक शकता। हो सद्याक हांव आसा राष्ट्रपती भवनाचे गेस्ट हावज आसाक थंय आनी फाल्यांच्यान म्हणल्यार 15 तारखेच्यान प्रोग्राम सुरू जातलो राष्ट्रपती भवनाक। सगळे भारताचे डिफरंट राज्यांच्यान आर्टिस्ट येवपाक सुरू जाल्या आपले पारंपारीक कला सादर करपाक लागून आनी हो चित्रांक लागूनच हो स्पेशल प्रोग्राम। आनी सांगपाक म्हाका खूब आवडटा की बरें दिसता की फाल्यां म्हणल्यार 15 एप्रिलाक वर्ल्ड आर्ट डे म्हणल्यार जागतीक कला दीस मनयतात। हांव तुमकां सगळे गोंयकारां कडेन मागता की तुमी जो कोण म्हणल्यार गरज ना की प्रोफेशनल चित्रकार आसपाक जाय, जेंकां चित्रां आवडटात आनी चित्र करूनशी दिसतात, मुद्दम तुमी चित्र काडात फाल्यां आनी तुमचे सोशल मिडियाचेर पोस्ट करात वर्ल्ड आर्ट डे म्हणून आनी ह्या दिसाक तुमी सेलिब्रेट करात। तितून ह्या दिसाकूय आनी चित्रांक आनी चित्रकाराकूय खूब बरो तेंको मेळटलो। तशेंच 18 तारखेक वर्ल्ड हेरिटेज डे आसा ह्याच विकाक, सो तोय तुमी आमचे हेरिटेज प्रिजर्व करपाक आनी फुडें व्हरपाक लागून हातभार लावचो आनी तुमचे सोशल मिडियाचेर आमची जी हेरिटेज आसा ती पोस्ट करात, जेणे करून लोकांक कळचें की गोंय आनी गोंयचो कल्चर कितको श्रीमंत आसा तो। आनी जशें मातयेन आमची कावी आर्टाक श्रीमंत केल्या तशेंच म्हाका दिसता आमची सगळी संस्कृती आनी हेरिटेज आमी अशीच प्रिजर्व करपाक जाय। तुमचो सगळ्यांचो मोग आनी आशिर्वाद आसूनी म्हागेली हे व्हडली एक जर्नीक लागून फाल्यांच्यान सुरू जातली ती आनी देव बरें करूं म्हणटा। Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.